Hey guys, what's up? Hope you guys doing great. I'm back with new vlog. Guys, now vlog number 17 shoot करता हूँ and yes, it's a great feeling guys. कित्याक जाणा day 1 पहिलो व्हिडिओ आणि day 17 व्हिडिओ शूट करप means सुरुवात केल्ली म्हणून 17 व्हिडिओ शूट करता and it was really great feeling guys. खूप बरें दिसता, खूप मोटिवेटिंग फील जाता म्हाका. एक सांगता एक मरे काल एक भुरग्यान आयज मरे वदू एक कोणी तरी कॉमेंट केल्लो व्हिडिओचेर निपुल NK म्हणून तेजें नांव म्हाका याद आसा निपुल काय विपुल NK म्हणून तेणी कॉमेंट केल्लो गोवा फ्युचर ऑफ गोवा ब्लॉगर कितें तरी म्हणून. थँक्यू सो मच. असो कॉमेंट रीड केलो न्हू खूप बरें दिसता, मनाक आजान लागता सारको कॉमेंट हांगा लागता रे हिट जाता सारको. सो यस तसो कॉमेंट करा, असलें कितें तरी उलया. सो यस म्हाका मोटिवेट फील जातलें. एंड आतां वयता श्रुतेशागेर. लेट्स सी श्रुतेश कितें करता तो. फाल्यां ताका एग्जाम आसा, पेपर आसा. सो आय एम गोईंग हिज हावस. ओके, सो यस कीप वॉचिंग टील दॅट. हो पेटा आता हांव भायर सरलो गाडी स्टार्ट मारून. हांवें एक्चुअली सांगलें श्रुतेशागेर वयता म्हणून. हांव तेंगे वचूं ना, हांव असो येयलो भायर मातसो पासय मारपाक येयलो आनी हो पेटो धांवणेल्यार सुद्दां घरा वचना. पळय काळू पळय आयकना म्हाका. आतां म्हाज्या वांगडाच येतलो. पळय ए काळू, ओय काळू इतलो भिता म्हाका कितें करपाचें. सो यस गायज हांव मरे हांगासर येयलो. हांगासर म्हणल्यार हो म्हाजो गो टू प्लेस म्हणल्यार जाता. गो टू म्हणल्यार म्हाका चडसो केन्ना बेजार येयलो न्हू घरा कडेन बसून जाल्यार हांव मोस्टली ह्या प्लेसीर येता. म्हाका बेजार येयलो जाल्यार हांव ह्या प्लेसीर येता. आनी एक वायब कनेक्ट जाता मातसो. लोन बेजार येयलो म्हणटकीर बसलो हांगा असो, उदक पयलें, नेचर म्हणटा आसाच रे, भरलेलो आसा हांगा. बट बरेंशें दिसता हांगासर येवपा म्हाका. आय विल जस्ट शो यू द प्लेस, म्हणजे तुमकां दाखयता हांव. ओके, आमच्या हांगासर विसर्जन जावं गणपती विसर्जन करता पळय ते हांगासर करता. आमचे हांगा गणपती दवरता हांगा अशें. आनी हे उदक आसा कितलें पळय हांगासरल्यान आमी ह्या उदकांतल्यान विसर्जन करता. थंय मद्दी सारकें मद्दी इतलें खोल आसा, डीप आसा उदक. पयलीं जेन्ना मायनींग बी आशिल्ली पळय त्या टायमार हांगासर ट्रक बीन धुताले. आतांय धुता बट आतां कमी. पयलीं कितले रे बाबा, संडे दिसांनी आनी नंबर लागताले सारके, नंबर इतले सारके. आतां तितले कांय ना. एंड कितें मोबायल हांवें हातीन धरला, उजव्या हातीन धरल्यार मातशें बरें पडटा. बट यस कट करता आनी आगे जाते कट. ओके गायज पळोवंक शकता. पयर फाटल्या फावटी एकदां येयल्लो हांव day 1 day 2 ब्लॉगान कितें तरी येयल्लो दिसता हांव, काय day 3 कितें तरी. त्या ब्लॉगान हांगाच येयल्लो. पण त्या दिसा हेवी पावस पडटालो. आयज मातसो पावस ना. पळय लोकेशन पळोवंक शकता तुमी, सामकें अमेझींग आसा, बरें आसा न्ही. पळया तुमी. म्हाका हांसपाक येता. ओ माय गॉड, पळोवंक शकता तुमी. आनी दाखयता तुमकां हांव. पयलीं मरे हांगा हे पूल आशिल्ले. म्हाका भंय दिसता सरीक, सामको सडीक भंय दिसता. हे पूल, हे ओल्ड कळ्ळें तुका, ओल्ड ब्रिज. हे मरे मॉडर्न पडले हांगासर. हे पळय हे मॉडर्न पडलेले तेजोच पार्ट. अशें आशिल्ले ते, कळ्ळें. हांव उचल्यान दाखयता पळय, अशें आशिल्ले ते. आतां हे हालीं बांदला, 2-4 वर्सां जालीं आसतलीं हेका. सो यस हय. आमी आनी गणपती बुडयता म्हणटाले पळय ते सायडीच्यान येवन तशें येवन पळय हांगा बुडयता आमी, ह्या प्लेसीर बुडयता. हे उदक खोल आसा कळ्ळें. यस. सो ओय काळू, तेका नांव काळू कित्याक दवरला खबर आसा? काळू मिन्स ते नांव दवरूच ना, हांव तेका काळूच म्हणटा चडसो. काळूच म्हणटा, व्हडलें काय तेजें हें ना, अशें नांव दवरलें ना. तेणें नांव कितें एकदां दवरलेलें एकट्याक हांवें नांव. तो व्हडलो मेलो. आमचे वागते बी चड न्हू ह्या सायडीन, सो वागत्यान व्हेलें तेका. वागान व्हेलें, वागान.
त्या बिबट्यान कितें हय बिबट्यान कोणी घालो रे म्हाजे कितले कन्फ्युजन रे सो यस पळोवया मुखार मातसो कट करता हात दुखपाक लागलो म्हाजो आनी गायज हो जो एरिया आसा पळय हो ह्या सायडीच्यान मीन्स हांगासर ह्या सायडीन गिमानी पार्टी मॅक्सिमम टायम संडेक तर आनी फालतूच ना म्हळ्यार संडेक आनी रिकामो जागोच मेळपाना ना ह्या सायडीन फूल पार्टी सगळ्यांची चडशा लोकांची संडेची पार्टी आसता पळय ते ह्या सायडीनूच करता कोण फ्रेंड सर्कलाची आनी कितें फॅमिलीची ह्या एरियान भरपूर जाता यस जस्ट तुमकां सांगया म्हटलें हांवें आनी काय ना किंवा हांव मरे थोडे व्हिडियो बारीकशे शूट करता हांव क्लिप आतां गायज हो तुमी पळोवंक शकता ग्राउंड तशें देवूळ पळोवंक शकता तुमी हे जे दिसता तुमकां दाखयता दिश्टी पडटा तुमकां देवूळ नागनाथाचें देवूळ तें श्री नागनाथ देवस्थान येता हांगा आमी चडशे खेळपाक येता हांगा गिमांनी क्रिकेट खेळपाक हांगाच खेळपाक येता आमी आमचो ग्राउंड ना रे ताका लागून पळोवंक शकता बरेच भरपूर पयलींचे देवस्थान हे भरपूर मिन्स इयर्स एंड इयर्स जाली आसतली कितकी इयर्स जाला ते खबर ना बट इयर्स खूब जाली आसतली खूब वर्साचे देवस्थान हे पयलींचे देव तूं पाव रे बाबा काळू भायर पळय असो पेटो आसपाक जाय एकदां तापयलो मिन्स तो भायर पळोवंक शकता तुमी जेन्ना हांव ल्हान आसतना बी केन्ना आमी येयले न्हू म्हाका ह्या देवळान भितर वचपाक भंय दिसतालो म्हाका ह्या देवळान न्हू भितर वचपाक भंय दिसतालो खबर ना कित्याक तो लायक देवूळ मातशें पोन्नें आहा मरे आनी अशें देवस्थान म्हळ्यार भंय दिसता रे अशें कित्याक हात लागत चुकोन कितें जायत अशें खूब भंय दिसतालो म्हाका पयलीं जेन्ना ल्हान आसताले तेन्ना येताले तेन्ना आमी हांगा ग्राउंडार खेळपाक बीन आनी कित्याकूय येयले सुद्दां जाल्यार सो यस तुमी अशें म्हणू शकता न्ही देवूळ इतकें ओल्ड आसूं शकता की पोर्तुगीज टायमाचे त्या टायमाचे देवूळ आसूं शकता कित्याक हो जो पार्ट आहा पळय हो मरे जसो कुर्डीन अफेक्ट केला पळय तसो हो पार्टाक मरे उदक तशें आनी त्या ह्या जाग्यांनी ह्या सायडीनी तशें उदो ना कळ्ळें जशें हांव म्हणटा पळय कुर्डी त्या एरियेन कशें जालें उदो येयले आनी उदकाक लागून उदक सेव करपाक लागून लोकांक थंयचे हालयले पण तशें ह्या एरियेन तशें जावना ह्या एरियेचो जो लोक आशिल्लो पळय आनी जे देवळां जे हे आशिल्ले पळय ते तशेंच उरले कळ्ळें न्ही सो हे देवूळ म्हाका एक्झॅक्ट खबर ना बट अशें म्हणू शकता जो स्ट्रक्चर पयल्यार कळटा न्ही आमकां पळय स्ट्रक्चर पयल्यार कळटा पोर्तुगीज टायमावयलें म्हणू शकता म्हणजे तेज्या पयलींचे अशें म्हणू शकता आमी नागनाथाचें देवस्थान हे जें आसा पळय तें बरें पयलींचें कळ्ळें न्ही तेजे आतां म्हणजे लोक त्या आमच्या हांगसरल्या नियरबाय आमच्या गांवचो जे गांवकार बी आहा पळय तेजे सोमार हे संडे सोमार हे ते सगळें जाता लायक वर्साची पुजा जाता नाटक जाता तें सगळें जाता बट पयलींचें देवस्थान न्हू म्हणून तें जशें आसा पळय तशेंच आसा कळ्ळें न्ही सो दॅट्स इट अशें एक तुमकां सांगूशें दिसलें म्हाका म्हणून सांगया म्हटलें कळ्ळें न्ही सो यस आतां हांव येयला हांगासरल्यान म्हणजे तें देवूळ नागनाथाचें थंय जालें न्ही हांगासरूच आनी तेच्या ऑपोजीट म्हटल्यार आतां ऑपोजीट न्हू म्हणजे सामकें लागीं रे थंयच्यान 1 मिनटाची सुद्दां वाट ना इतल्या लागीं हें देवूळ आसा जे पळोवंक शकता आमी पायकदेव तुका दाखयता हांव पायकदेव देवस्थान पायकदेव आनी तें जें देवस्थान आसा पळय थंयसर ते सातेरी प्रसन्न
सातेरी ते सातेरीचे देवस्थान म्हणजे ही तिन्ही देवस्थान आसा पळय एक्झॅक्टली लागीं आसा. एक्झॅक्टली तिन्ही देवस्थान सारकी लागीं. ते नागनाथाचे सगळ्यान ओल्ड देवस्थान म्हाका आतां पळय ही आतां देवस्थान मीन्स ही जी देवळां आसा पळय ती पयली म्हणजे आतांची जी न्यू बांदलेली आसा. म्हणजे अशें दिसता की ही न्यू आसा अशें ना. ते देवस्थान पयलींचीच ती बट देवळां ही आतां लेटस्ट बांदलेली आसा. म्हणजे एका 10-15 वर्सां जाली आसतली ऑलमोस्ट. म्हाज्या यादीनूच बांदलेले जेन्ना आमी म्हाका कळटालें तेन्ना आमी देवळां बांदलेली तेन्ना महापुजा जाल्ली तेन्ना बी आमी जेवणाक बीन येयल्ले हांगासर. सो आनी ह्या देवळांची अशी स्टोरी आसा की हांगासर त्या ओल्ड टायमार न्ही मुर्त्यो फोडलेल्यो लोकांनी कोणी तरी. ही स्टोरी आमच्या आज्या बापायन बी सांगलेली आसा आमकां पळय ती म्हाका याद आहा की अशी स्टोरी हांगा जाल्लेली म्हणून कळ्ळें न्ही. सो एक म्हाका खबर आहा तें सांगता. एक्झॅक्ट म्हाका बी जी नॉलेज आसा पळय ती सारकीच आसतली अशें ना बट हांव जे जाणा पळय तितलेंच सांगता. म्हणजे म्हाका जे सांगलेलें आसा किंवा कोणा कडल्यान हांवें आयकलेलें आसा पळय तेच सांगता तुमकां हांव. ही देवळां सामकी लागीं आसा. हांगा हालीं जालें नाटक बीन जालें हांगासर. ही स्टेज आसा पळय. ए काळू पया काळू ए काळू पळय ताका काळू म्हटल्यार जुस्त कळटा आपल्याकूच उलो मारता म्हणून. कळटा म्हणून कितलो हुशार आसता न्ही. सो हांव भितर वचपाचो ना बिकॉज आमी नुस्तें घाल्लें. श्रावण धरुना हांवें. आवय देवा एकदां धरलेलो हांवें श्रावण आनी 2-4 दीस धरलो आनी मागीर जायना जालें. सो पळया नेक्स्ट टायम बीन केन्ना धरता जाल्यार. म्हाका फ्रेंडान एक्चुली कॉल केल्लो. एक म्हाजे क्लासमेट आसा रे 9th 10th तेन्ना साकून आमची फ्रेंडशीप ती आज मेरेन फ्रेंडशीप बरी आसा. आनी ब्लॉगिंग बीन करता आमकां कळ्ळें तेणी बरो सपोर्ट केला म्हाका. म्हणजे बरें एक मोरल एक सपोर्ट एक मोटिवेशन टायप जाय पडटा पळय तेणी दिला म्हाका. आनी म्हाका पयर म्हाका मॅसेज करून सांगता श्रावण बी धरपाचो मरे तूं. हांवें म्हटलें म्हाजें जावचें ना म्हटलें. हांवें पयलींच सांगलें ताका कळ्ळें न्ही. सो या दॅट्स इट गायज. पळयता आनी कितें एड करपाक मेळटा जाल्यार ब्लॉगान. पळया तुमी देवूळ कशें दिसता तें. हें देवूळ आसा हेज्या फाटल्यान तें देवूळ आसा सातेरीचें. हे पायक देवाचें. सगळ्यांक पाव रे बाबा पायक देव आनी सातेरी नागनाथ. सगळ्यांक पाव. सगळ्यांक बरें कर. ह्या गोंयाक बरें कर. आमकांय बरें कर. गोंयच्या भुरग्यांनी बरें कर. सो येस गायज दॅट्स इट. मुखार वचया आमी. गायज हांव घरा कडेन पावलो एंड तुमकां हांव श्रुतीच्यागेर वयता म्हणून सांगलें पळय उदक थंय वचना हांव. सो ते शिकता पळय फाल्यां ते गेले एग्जाम आनी तो मोबायलाचेर शिकता. तूं कितें हॉल टिकेट काडटा? आं कळटा तुका काडपा? पळयता कितें कशें काडपा तर रे ती? आं गुगलार आसा न्हू ते सांगलें तुका याद आहा? सो गायज दॅट्स इट फॉर द ब्लॉग. व्हिडिओ हांगाच काबार करता. लायक जाला लायक करा, कमेंट करा, शेअर करा आनी ते सगळे आहा ते करा. आनी यस थँक्यू सो मच फॉर वॉचिंग दीस व्हिडिओ. देव बरें करूं. सी यू इन द नेक्स्ट व्हिडिओ.